सम्मे श्लोकांनो देवाक वाखाणा सर्वै पुरुषानो या विघ्नवाडा ओचोल मोगाची ताची थिरखोशी लोयाळामचो देव सासनांग विश्वासी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगर भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते करून वांट घेवचे खातीर आमची हातकां ओळखून घेवया. काळ संतान दूख दवरतेल्यान भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करतां आम्ही तुका दिन वाजतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा दोन दुतां वरवीं तुका ओळखूंक तुवें आमकां फावो केले तांच्या मागण्यांच्या धर्मान चड आनी चड मनशांक तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका ओळखूंक पावूं आनी अशें आखे पृथ्वीचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
भाग्यवान पावलून एफेसकारांक बरयलेले चितिलेले वाचप. भाव भयणीनो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी धर्मदुताचे आनी प्रवाद्याचे बुनयादीर बांदलेलें घर, आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोनशा संदीचो फातर. तोच तें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता ताचे सगळें आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. देवाचें उतर हें साबा शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. आनी एक फावट शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता, मळब ताच्या हाताचें काम करता. एक दीस दुसऱ्या दिसा ती गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे राती ती खबर कळयत आसा. साबाब शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूनच येना. तरी शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. साबाब शेकानशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. आमी तुका वाखाणटा देवा, तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी ओळखून घेता. धर्मदुतांचो मोहिमे वंचमो तुका वाखाणटा सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू मागणें करूंक एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाड तोच ताणें शिसांक आपयले. तांतल्या 12 जाणांक विंचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांव दिलें. ते एक सिमांव ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दवरलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवून म्हणटलो सिमांव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी गांठीक उतरतलो तो जुदास इस्कारियोत. तांचे बराबर सोंपला येवन जेजू एका मोळ्यार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड सोमो एकठांय जालो आनी जुडिया, जेरुसलेम, दर्याचे देगेच्या तिरा आनी सिदोनांत ताचें उतर आयकून वर आपल्या पिडा रोगतांतली बरी जावंक आयिल्लो पुष्कळ लोक जमलो आनी मेले एकमे त्रास दिताले तसली मनशां बरी जावंक लागलीं. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरी करतालो देखून सगलो लोक ताका हात लावन सोदतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बावडीनो, पावलू एफेसकारांक म्हणटा, भक्तांच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. आनी फुडें म्हणटा, ताचे सगळें आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाच्या कुटुंबांतलीं जाल्यार दिसपट्ट्या जिवितांत आमी आमच्या सर्गीच्या देवा बापाक मानता तें करूंक जाय आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं कशीं आमी जियोंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू आख्खी रात मागणें करता आनी मागीर एक व्हडलो निर्णय घेता. शिसांतले 12 जाणांक विंचून काडटा धर्मदूत कशे. आमकां
हाचे वरवीं कळोन येता की आमी जेजू भाशेन कितें म्हत्वाचें काम हो म्हत्वाचो निर्णय घेवचे आदीं जेजू भाशेन पयलें आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक मागणें करूंक जाय. हे सदांच करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता पृथ्वीन दिला मनशा बावरान केला तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सोय सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला तोसा तोलो आत्मीक पिबोन सासना सासना देवाक सोय सोय सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपूत पितारा देवा बापाक मागता तसलें सांगून मागा. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र चलूच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा बागिवन दोंडुता सिमावान आनी जुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगटूंक संतोशान आपलो जीव खर्चिलो आनी रोगोत बारयलें. तीच सोडवण आमच्याय काळाच्या मनशांक कुळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. त्या आमच्या सोडवणीच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्कारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखाय नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक कवड्या तुजो हिंद तूं कितें सांगिनाय पूण बागिवन दंडता वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोलतोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच
Sorgi tukha soy soy, tukha soy soy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यान दाळून दिलेली पवित्र कोण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश्ट मारून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका तीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पळी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत हें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Barcazo good porgotunya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इश्टपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेळना समेस्तांक तुजें पोर सोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन सुसेतीच्या पोती सांगता, बागेवोन दंडुतां, बागेवोन सिमांव आनी जूत आनी सत्काली तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजूंतल्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत वेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत येवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां घेवन, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक वडय तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोळे आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोळे आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोळे आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्याचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ते आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकोतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मिनाका. सोम्याचे सूख ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सर्गीच्या रासान केलें जेवण मोडलें फेस्ताचें. राजकुमाराच्या लग्नाचें राजकुमाराच्या लग्नाचें सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें. राजकुमाराच्या लग्नाचें राजकुमाराच्या लग्नाचें आंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी. आंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी. सगळ्यात वेदा आनी काकुतकारा देवा तूं समोर सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिड्या पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता तांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया.
बोमोगाल बापा बागेवंत सिमावानी जुदाच्या सोयतीवंत मरणा पासत हो संस्कार आमी समरंभला तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या मोहिमेगून खुळी रोगता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर आनी तांचे भाशेन मरोपर्यंत तुज्या मोगान आनी सेवेन आमकां थीर करून दवर हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सोडपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान चिप्राण मोसो तुंच मोसो आसरो जिणेक मोचे तुजे बिणे ना शांती ना बरवासो पातकी रचनेक तुमचो लयताय तुंच मोसो रासा पुरपा काकूत उपोट वांठाय देवीक जिवितान बोळताय जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो. मंगळ बापडीनो बागेवंत सिमावान जुदाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.